भयणीनो आनी भावनो, पयले वाचपान आमी पळयलां कशे भाशेन देवाची येवजण आसली की ना देव ती पाळूंक आमच्या जिवितान मिलाग्री करून दाखयता. आमी फकत ताचेर पातूंक जाय विस्वासान. तो आमकां कितें दाखयता तें पळोवंक जाय आनी बोरवाशान तें मानून घेवंक जाय. हे परी ताचो मोग आमी अणभवतल्या आमच्या जिवितान. जशे भशेन इस्रायल पर्जेन येदी व्हडली संख्या आसलेली ती परतून आतां आनी एक मिलाग तांच्या जिवितान अणभवतात. तांकां ह्या जॉर्दान न्हंयेंतल्यान देव तांकां पलतडी काडटा. म्हणटच हे आमी मनांत धरया आनी आमच्याय जिवितान हे भाशेन घडलेलीं आसा ती घडितां आमी मनांत हाडून देवाक दिनवाशीत रावया. दुसरें म्हणजे आमी कित्याक म्हणून दुसऱ्यांक बोगसूंक जाय? कित्याक दुसरो कोण दुसरो न्हय, दुसरो म्हजेच सारको आनी आमी सगळीं जाणां जेजूच्या कुडींतले सांदे. आतां हें आमकां कशें समजतलें? आमी सगळीं जाणां आपलेपणांत रावता पूण आमकां बावतिस्मा वरवीं जेजूच्या जिवितान आसा म्हणून ताणेन आमकां कळयलें आनी तोच आमकां सांगता इतले पाटी तुमी बोगसूंक जाय कित्याक तो आमचे सवे आसा आनी तो तांकां बोगशिता. आमच्यान बोगसूंक जायना, आमी तांचे पासून आमचें जिवीत वारोवंक ना, पूण आमच्यान हें करूंक जाता. जेजू सवे रावन ती कितें म्हणटा कोत्तात तें तांकां हाजीर जावन तें जेजूच्या ताब्यान करूंक जाय. आनी जेजू आमकां मागीर कशे भाशेन तांची पातकां बोगसून तांकां सुटका दिता आनी आमकां मागीर तो ही घोटाय दिता तांकां बरें पळय तें सांगच्याक. आतां कितें सांगतले आमी तें आमी नको, पूण पयत रावता आमकां त्या वेळार ती उतरां दितलो आनी हे भाशेन तांकां समजून तांकां आनी एक चान्स दिवंक लागतलो. हे भाशेन खूब पाटी आमी चान्स दिता दुसऱ्यांक तांचें जिवीत बदलच्याक आनी खरेपणी देवाचे येवजणे प्रमाणे तांचें जिवीत सादच्याक. पळयात कितें जाता पळय तें. देवान तर आमकां बक्षिल्या आनी आमी देवा सवें जियेता जाल्यार देवा सारकें आमी जावंक जाय, दुसऱ्यांकूय आमी बक्षूंक जाय म्हणून ताणेन आमकां हें कळीत केलेलें आसा. भयणीनो आनी भावनो, आमी आपलेपणांत जियेत तर हें भोव कठीण जाता. पूण जेन्ना आमी हें सगळें अणभव जेजू सवें दोत्ता तेन्ना ताचे गोठायेन आमकां दुसऱ्यांक बोगसूंक जाता. आनी हे परी जें आमी चिंतिना तें देव करून हाडटा. दुसऱ्यांक सुटका, साल्वासांव आनी बरेपण फावो करता. तर ह्या वेळार आमच्या आत अशें उंटयेन धरया. मॅक्सिमिलियन कोल्बेन आपलें जिवीत जशे भाशेन दुसऱ्या पासत वारयलें, देवान ताका आपोवणें दिलें, ते भाशेन आमी एकामेका पासत आमचें जिवीत तांकां हाजीर जावन तांकां समजून तांकां स्विकारून तांचे पासत मागोन हे परी तांचे पासत आमचें जिवीत करचुया. आमेन.